FM रेनबोच्या वितरावणीत FM बँडाच्या 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर आणि 233.1 मीटर म्हळ्यार 1287 किलोहर्ट्झांचेर आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान आयकपेनो तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. 12 वरां जावन 5 मिनटां जावन गेल्लीं आसात. FM रेनबोचे वितरावणी आनी म्हादय चॅनल घेवन येता दर बुधवारा लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळ आनी आयच्यो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आसात. मंजिरी दत्तप्रसाद जोग, मुखेलमंत्री वशिष्ठ गुरु पुरस्कार जैतिवंत केशव सेवा साधना स्कुलाच्यो शिक्षिका आनी तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. नमस्कार टिचर. नमस्कार. आकाशवाणी परिवार आमच्या स्टुडियोंत तुमकां मायेमोगाचो येवकार दिता. धन्यवाद. सगळ्यात पयलीं हांव तुमचे उपकार आठयतां. स्वागत तर हांव करतांच, पूण पयलीं उपकार आठयतां कारण तुमच्या इतल्या बिझी शेड्युलांतल्यान तुमी आमकां वेळ दिलो. आनी एक न्ही सुंदर असो एक मॅसेज एका बायलेन दिल्या, ती आसा सुनैना सामंत म्हणून. सुनैना सामंत म्हापसा कुचेलीच्यान तांणी आमकां मॅसेज धाडल्या की त्यो म्हणटात की हो जरी लायव्ह फोन इन कार्यक्रम आसलो तरी सुद्दां आपल्याक प्रश्न विचारपाक नाका. आनी ती म्हणटा की कोणेंय विचारचें न्ही, पूण तशें आमकां खूब प्रश्न आयिल्ले आसा, लोक कोणूय फोन करतूय बी. पूण ह्यो सुनैनाताई म्हणटात की मंजिरी जोग ह्यो ज्या मळार काम करतात ताज्या विशीं आमकां चडांत चड म्हायती तुवें तांच्या कडल्यान घेवन दिवची अशी ती आमकां त्यो मागतात. सो सुनैना सामंत, तुमच्या जापेक मान दिवन हांव फुडें वतां. टिचर, कार्यक्रमाचें स्वागत करतना हांव टिचरीची वळख करून दितां, म्हणजे त्या सोयऱ्यांची वळख करून दितां, तांच्या आवडीचें पद घालतां. पूण ह्या वेळार म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा की कार्यक्रमाची सुरवात तुमी तुमच्या आवाजांतल्या गितान करची. येस, जरूर करता. आणि हांवूय तुमकां धन्यवाद म्हणटा की तुमी ह्या इंटरव्यू खातीर किंवा ह्या प्रोग्रामा खातीर म्हाजी निवड केली. आणि म्हाजो कायम उद्देश आसता की म्हाज्या फिल्डा बद्दल किंवा म्हाज्या शाळे बद्दल, भुरग्यां बद्दल चडांत चड समाजा पर्यंत, लोकां पर्यंत ही माहिती पावची. सो आयच्या ह्या कार्यक्रमांतल्यान म्हाजो होच प्रयत्न आसतलो की चडांत चड लोकां पर्यंत अवेरनेस जावची आनी माहिती मेळोवन तेंच्यांनी एक पॉझिटिव्ह चेंज ह्या समाजान घडचें. आतां तुमी रिक्वेस्ट केला तर सुंदर अशी प्रार्थना हांव सादर करपाचो प्रयत्न करता. म्हाका खूब आवडटा कित्याक हेचे शब्द खूब सुंदर आसा. तुमी सगळ्यांनी आयकलीच आसतली. हीच अमुची प्रार्थना अन हेच अमुचे मागणे. हीच अमुची प्रार्थना अन हेच अमुचे मागणे. माणसाने माणसाशी माणसा समवागणे. हीच अमुची प्रार्थना. धर्म जाती प्रांत भाषा द्वेष सारे संपू दे. एक निष्ठा एक आशा एक रंगी रंगू दे. अन पुन्हा पसरो मनावर शुद्धतेचे चांदणे. माणसाने माणसाशी माणसा समवागणे. हीच अमुची प्रार्थना. भोवताली दाटला अंधार दुःखाचा जरी. सूर्य सत्याचा उद्या उगवेल आहे खातरी. तोवरी देई आम्हाला काजव्यांचे जागणे. माणसाने माणसाशी माणसा समवागणे. हीच अमुची प्रार्थना. तर आयकपेनो, उबुंटू या चित्रपटांतली ही समीर सामंत हांची प्रार्थना तुमी आयकली आनी हो आवाज आशिल्लो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो मंजिरी दत्तप्रसाद जोग हांचो. टिचर, खूब खूब धन्यवाद. सुंदर अशा ह्या प्रार्थनेन तुमी कार्यक्रमाची सुरवात केल्या. तुमची वळख हांव करून दितांच, पूण ह्या क्षणांक तरी म्हाका तुमकां पयलो प्रश्न विचारचो असो दिसता की तुमी ह्या क्षेत्रांत कित्याक आनी कशें पावल दवरलें?
हो प्रश्न विचारल्या उपरांत म्हाका गेल्या 22 वर्साचो काळ म्हाज्या दोळ्या समोऱ्यान वयता. 12वी जाल्ली म्हाजी आनी तकलेन एकूच प्रश्न विचार आसलो की समाजाक उपयोगी अशें कितें तरी हांव करतलें. सो तेन्ना कशें आयदर डॉक्टर होच पयले चॉयस आसतालो सगळ्यांचो. सो म्हाज्या तकलेन तेंच आसलें की हांव डॉक्टर जातलें आनी पयशे कमयनासतना हांव चडांत चड लोकांक कसो तेचो फायदो जावं शकता अशें करतलें अशें हांव चिंत्तालें. आनी कितें म्हणटा तशें म्हाजो देवाचेर खूब विश्वास आसा जो जें कितें जाता तें विधी लिखीत आसता. एक दीस हांव सहज पेपर वाचतालें तेन्ना म्हाका न्यूज मेळ्ळी की गोव्यान लोकविश्वास प्रतिश्ठान हांगासर डिप्लोमा इन स्पेशल एज्युकेशन हो कोर्स सुरू जाता. कित्याक तर विशेष भुरग्यांक शिकोवपाक हांगासर टिचर्स ना आनी महाराष्ट्रांतल्यान टिचर्स हाडच्यो पडटा किंवां आफोवच्यो पडटा. सो म्हाका उत्सुकता जाली की विशेष भुरगीं म्हणजे कितें. सो हांवें ती न्यूज सगळी वाचली. गॉड नोज त्या क्षणाक कितें जालें तें, पूण खंय तरी खूब उत्सुकता जाणवपाक लागली. हांवें बाबाक ऑफिसांतल्यान येयल्या बरोबर म्हटलें की बाबा एक डिप्लोमा असो चालू जावपाचो आसा आनी म्हाका खूब उत्सुकता दिसता. सो बाबा म्हणपाक तुका उत्सुकता आसा जाल्यार फोन करून विचारया. फोन केलो हांवें थंय सेंटरान. सो तेंच्यांनी म्हाका म्हटलें की तूं पयले भुरगें आमकां कॉल येयलो. आमी न्यूज घालून जवळ जवळ 20 दीस जाले पूण कोणाचोच आमकां कांयच कॉल बॅक येवना किंवां इन्क्वायरी येवना. तूं पयले भुरगें. सो सगळी इन्फॉर्मेशन फोनार दिवपाक पॉसिबल ना. तुमी विजीट करा. सो हांव तुमकां सगळें सांगता. हांव आनी बाबा मागीर थंय गेली विजीट करपाक. कॉर्डिनेटर मॅडम आसली आसाई म्हणून, तिणी म्हाका सगळें इन्फॉर्मेशन सांगलें. प्लस स्कुलाची विजीटूय केली. दिव्यांग भुरगीं म्हणजे कशीं आसता, कित्याक कांयच तसो एक्सपिरियन्स नासलो किंवां घरानूय किंवां रिलेटिवानूय तसो कोण ना. सो कांय आयडिया नासली. सो तिणी म्हाका सगळें स्कूल विजीट करून दाखयलें डिप्लोमाचें कशें स्ट्रक्चर आसतलें आनी हाव दीस डिप्लोमा इज डिफरंट फ्रॉम रेगुलर DED ऑर BEd. कितें चॅलेंजीस आसतल्यो हें सगळें तिणी म्हाका एक्सप्लेन केलें. आणि खबर ना उलयता तिणी सहज म्हटलें तुझ्या कडून खूप अपेक्षा आहेत. हांव पयलेच भुरगें थंय एन्क्वायरीक गेलें आनी तिणी अशें म्हटलें. आनी म्हाकाय खंय तरी मनान खूब दिसपाक लागलें त्या भुरग्यांक मेळ्ळ्या उपरांत की बरोबर आसा, खंय तरी डॉक्टर जावपाचो विचार आसलो म्हाज्या मनान, पूण जर हेंकां गरज आसा जाल्यार हांवें कित्याक हें निवड करचें न्ही अशें म्हाज्या मनान खंय तरी प्रश्न चालू जाले. आनी घरा कडेन येयल्या उपरांत म्हाजें आनी बाबाचें आनी आईचें डिस्कशन सुरू जालें की कशें कितें आसा. सो बाबाक हांवें म्हटलें की खबर ना म्हटलें म्हाका कशें कितें आसतलें, पूण मनांतल्यान म्हटलें म्हाका एकूच उत्तर येता की तुवें हो कोर्स करचो मंजिरी. आनी तरी बाबा म्हणपाक लागले घाई करनाका, एक 2-3 दीस विचार कर. 2-3 दीस हांव सतत तेचेर विचार करतालें, पूण म्हाका मनांतल्यान एकूच उत्तर येतालें की ना मंजिरी, यू गो अहेड आनी तूं होच कोर्स कर. मागीर बाबाकूय हांवें सांगलें ना बाबा हांवें खूब चिंतलें पूण म्हाका मनांतल्यान होच कोर्स करचो दिसता. आनी म्हाका खरेंच बरें दिसता की आतां कशें आसा, गव्हर्मेंट रेकॉग्निशन आसा स्कुलांक, सॅलरी आसा. जेन्ना हांवें हो डिप्लोमा केलो दीस कन्सेप्ट वॉज टोटली न्यू. कितें फ्युचर आसतलें, जॉब मेळटलो काय ना, म्हणजे जॉब मेळटलो पूण सॅलरी कितें आसतली, कितें कांयच फ्युचर नासलें. त्या टायमार म्हाज्या आई बाबान एकूच सांगलें तुका करपाचें दिसता वी आर विथ यू, तूं कसलोच विचार करनाका, गो अहेड. आनी तो दीस आसा आनी आयचो दीस आसा, म्हाजी फॅमिली, माझे वेलविशर्स, फ्रेंड्स, मॅनेजमेंट, स्कूल कमिटी मेंबर्स सगळ्यांचो म्हाजेर विश्वास आसा आनी तेंच्यांनी म्हाका फूल सपोर्ट केलो. आनी म्हणूनच हांवें हो डिप्लोमा जॉयन केलो आनी थंयच्यान म्हाजी स्पेशल एज्युकेशना कडचो प्रवास सुरू जालो. टिचर, एक तुमच्या मुलाखतींतल्यान एक सुंदर अशें अनुभवपाक मेळ्ळें की तुमी म्हळें की ह्या फिल्डान आपलो कोणूच ना आणि अशा तरेचें आपणें कांयच वातावरण अनुभवलें ना तरी सुद्दां आपणें पावल घालें. सदां कितें जाता टिचर की घरान एक समजा डॉक्टर जावपाचें आसा जाल्यार तशेंच वातावरण आसता, अशें तुमचें नाशिल्लें. आनी अशा ह्या वातावरणान सुद्दां तुमच्या फॅमिलीन, तुमच्या आवय बापायन तुमचेर विश्वास दवरलो. नाजाल्यार मागीर आनी एक प्रश्न येता न्ही, तूं चली मागीर फुडें तुजें कशें जातलें, तूं दुसऱ्या घराक वचपाचें. ह्यो सगळ्यो गजाली कांयच जाल्यो ना आनी तुमी आज एक यशस्वी प्रशिक्षक खाशेल्या भुरग्यां खातीर म्हणून तुमचें नांव आसा. तुमकां मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार फावो जाला. अर्थात टिचर्स डेचो हो पुरस्कार 5 सप्टेंबराक मुखेलमंत्र्यांच्या, माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी तुमकां फावो जाला. केशव साधना स्कुलाच्यो तुमी एक खामो म्हळ्यार जाता. सो तुमचें हें कार्य आनी अनेक प्रश्न आमकां आयल्यात ते तुमच्या मेरेन आमी पावयता. टिचर, फुडलो प्रश्न विचारच्या पयलीं तुमची थोड्या भितर वळख करून दिता. मंजिरी जोग
हें एक खाशेलें अशें नांव स्पेशल एड्युकेटर केशव सेवा साधना संस्थेच्या खाशेल्या भुरग्यां खातीर नारायण झांटे स्कुलांत त्यो वावुरतात. 2005 सावन त्यो ह्या मळार आसात. अनेक जागृताय शिबिरां करून तांणी ह्या भुरग्यां मदीं शिक्षणाची आवड निर्माण करून आंकडो वाडयला. सामाजीक मळार तांचें योगदान म्हळ्यार आमकां कार्यक्रमांक वेळ पावचो ना न्ही, सो अनेक कार्यक्रमांनी त्यो वांटो घेतात, तांकां कावन्सिलींग करतात, सगळी वळख करून दितात ह्या कार्याची. आनी त्यो म्हणटात की स्वताची वळख आपल्याक मेळ्ळी, ह्या क्षेत्रांत वावुरतना आपली मोख कळ्ळी आनी मानसीक समाधान मेळ्ळें. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्त जें जाता तातूंत डान्स आनी स्पोर्ट्स इव्हेंट्सच्यो त्यो कॉर्डिनेटर आसात. ह्या मळा वयलो तांचो अनुभव खूब देखदिणो असो. आनी खाशेलेपण म्हळ्यार तांणी गांधर्व अखिल भारतीय गांधर्व महाविद्यालयाची मध्यमा प्रथम मेरेन शास्त्रीय संगीताची परीक्षा दिल्या. सो टिचर तुमकां हो टिचर्स डेचो पुरस्कार मेळ्ळा, ताज्या खातीर तुमचें अभिनंदन. ह्या मळाचेर तुमकां कार्य करपा खातीर देवान खूब खूब बरी भलायकी आनी तुमकां यश दिवं ही शुभेच्छा. धन्यवाद. म्हजो न्ही फुडलो प्रश्न आसा. एक म्हजी डेलीची लिसनर, तिणें आपलें नांव सांगूं ना, ती कितें म्हणटा, नांव सांगूं नाका म्हणून सांगलां, ती कितें म्हणटा की नॉर्मल भुरग्यांक मॅनेज करतनाच आमकां खूब त्रास जातात, भुरग्यां आयकनात. ती म्हणटा की ज्या भुरग्यांक आमी इतले ल्हानपणान कश्ट करून वाडयल्या तीच भुरगीं मागीर फुडें आयकना. सो अशा वेळार तुमी ह्या मळार म्हणजे भुरग्यांक कशें टॅकल करता? खूप बरो प्रश्न विचारला आणि ह्याचे उत्तर खूप दिवपाक स्कोप आसा किंवा खूप सांगन तितके थोडे. सगळ्यान पयलीं म्हणजे म्हाका दिसता की ह्या भुरग्यां कडेन वागतना एक आपल्याक प्रेम आसपाक जाय, तळमळ आसपाक जाय, तशेंच एक अंडरस्टँडींग लेवल. जशें रेगुलर भुरग्यांक एज अ टीचर समजोवपाक खूब इजी जाता किंवा रेपो बिल्डींग जेका आमी म्हणटा टिचींग फिल्डान, तो इजिली जाता. वेरेज आमच्या भुरग्यां कडेन दिव्यांग, हांव शब्द वापरता मतिमंद, कित्याक दिव्यांग हो खूब व्हडलो टर्म आसा, पूण ज्या भुरग्यां कडेन हांव शिकयता, जेंकां शिकयता ती इंटॅलेक्च्युअली चॅलेंज किंवा जेंचो IQ बिलो 70 आसा, सो तांकां आमी मतिमंद अशें म्हणटा. सो खूब प्रेमान तांकां हँडल करची पडटा, तेंच्या कलान घेवचें पडटा, तेंचो मूड कसो आसा हें पळोवचें पडटा आनी त्या प्रमाणे आमकां तेंच्या कडेन डील करचें पडटा किंवा तांकां शिकोवचें पडटा. जेन्ना भुरगे स्कुलान येता तेंच्या खातीर सगळोच अनुभव नवो आसता, तेंच्या खातीर आसा, तेंच्या पेरंट्सां खातीर आसा, तसोच आमच्या खातीरूय आसा. सो भुरग्याची फूल स्टडी करची पडटा. अशें ना की भुरगे स्कुलान येयले आनी हांव फाल्यांच्यान ताका करिकुलम स्टार्ट केलो जसो बुकान आसा तसो. हांगासर स्पेशल एज्युकेशन किंवा स्पेशल स्कुलान खूब गोश्टी वेगळ्यो आसता. अभ्यास शिकयता, पूण कसो, त्या भुरग्याची कितें गरज आसा, त्या भुरग्याची क्षमता कितें आसा, त्याच्या घरचें एनवायरमेंट कशें आसा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी लक्षान घेवन आमकां करिकुलम डिझायन करचो पडटा. एका क्लासीन 8 भुरगीं आसता, एक टीचर आसता, सो दॅट त्या भुरग्याक प्रत्येकाक इंडिविज्युअल अटेन्शन दिवपाक मेळटा. मेन फोकस आसता पर्सनल स्किल्स, सोशल स्किल्स, एकाडेमिक्स आनी वोकेशनल ट्रेनिंग ह्या गोश्टींचेर. आतां पर्सनल स्किल्स म्हणजे कितें, थोडक्यान सांगपाचें जाल्यार ह्या भुरग्यांक आमी सगळ्यान पयलीं स्वताची काळजी घेवपाक शिकयता. फॉर एग्जाम्पल दांत घासप, कपडे घालप, आपल्या हातीन खावप, ह्यो ज्यो खूब नेसेसरी गोश्टी आसा तेंचेर आमी फोकस करता. कित्याक ह्यो सगळ्यो गजाली तुमी स्कुलान येस स्कुलान शिकयता, अभ्यासा वांगडाच वागतात तशें त्यो गजाली करपाक शिकयता. आनी तुमी स्वता करतात काय तुमकां हेल्पर? हय, ऑफकोर्स आमकां हेल्परूय आसता वांगडा क्लासीन, एसिस्टंट दिवपाक आसता, कित्याक काही गोश्टी एकट्योच करूं शकना. थोडी भुरगीं अशी आसता जी सिवियरली रिटार्डेड आमी म्हणटा किंवा प्रोफाउंड आसता, तांकां तेंची डेव्हलपमेंट आय विल से की खूब वर्सां लागता तांकां किंवा प्रोग्रेस खूब स्लो जाता. 10 वर्सां सुद्दां मेहनत केल्या उपरांत तांकां एक जस्ट टॉयलेटाक वचपाक जाय हें इंडिकेट करपाक सुद्दां एकदां इतको टायम वयता. सो अशें ना की एकटेच हांव करूं शकता, इट्स अ टीम वर्क, सगळ्यांचो सपोर्ट जाय पडटा.
आणि पर्सनल स्किल्स जशें हांवें सांगलें, कित्याक ल्हान आससर आई बाबा करूं शकता. 18-20 वर्साच्या भुरग्याचे कपडे चेंज करप खूब डिफिकल्ट जाता आनी खूब दुख्खदायक हें. सो आमचो मेन फोकस आसता पर्सनल स्किल्स. एकदां त्यो स्किल्स डेवलप जाल्यो की आमी सोशल स्किल्साचेर फोकस करता, कित्याक आमी शेवटी समाजान रावता. सो समाजान जे कितें नियम आसा, बाबा कोणूय मेळ्ळ्या उपरांत नमस्ते म्हणप, गुड मॉर्निंग म्हणप, किंवा कितें चुकलें जाल्यार सॉरी म्हणप. खंयूय आतां फॉर एग्जाम्पल बर्थडेक गेलो, बुफे आसा जाल्यार थंय लायनीन उबें रावप, खुर्ची कोण रिकामी आसा जाल्यार दुसऱ्याक ऑफर करप. ह्यो बेजीक ज्यो गोश्टी आसा त्यो आमी भुरग्यांक शिकयता, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान शिकयता. तांकां बाजारान व्हरता आमी, सुपर मार्केटान व्हरता विजीट करपाक, प्लस आमी प्ले वे मॅथडान तांकां स्कुलानूय शिकयता. नेक्स्ट येता प्रश्न की हें सगळें शिकयता जाल्यार अभ्यास तुमी तांकां शिकयना? ना, आमी तांकां अभ्यासूय शिकयता. फंक्शनल एकाडेमिक्स आमी म्हणटा ताका. पयलोच मुद्दो हांवें क्लियर केलो की भुरग्याची गरज, भुरग्याची क्षमता पळोवन ताका शिकयता. काही सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे आपलें नांव. मे बी ते बरोवपाक येवपाक जाय किंवा सांगपाक येवपाक जाय. दोनी लेवल ना एटलिस्ट तांणी म्हाजें आय कार्ड दाखोवपाक ताका क्षमता, ताका आमी ट्रेनिंग दिता की बाबा एटलिस्ट कोणी तुजें नांव विचारलें, तो भुरगो जर उलोवंक शकना एटलिस्ट तो आपलें कार्ड दाखयता, येस दीस इज माय नेम. कित्याक आमी पळयलां, आमी आतां ग्रॅज्युएशन करता, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता, इतक्यो गोश्टी आमी शिकता अभ्यासात, अभ्यास म्हणून त्यो आमकां डे टू डे लायफान खंय याद उरता किंवा तेचो उपयोग खंय जाता. मेन जाता नांव, फोन नंबर, एड्रेस, किंवा ज्यो बेजीक गोश्टी. फॉर एग्जाम्पल आतां जर भायर आमी खंय गेली, बाबा आतां जर पणजे वचपाचें आसा, बस खंय रावल्या, बस आयडेंटिफाय करप. किंवा म्हाका जर कितें गरज आसा, हेल्प जाय, कोणा कडेन मागतलो, पोलीस स्टेशन किंवा ट्रॅफिक पोलीस आसा थंय, आपलो घरचो फोन नंबर, लेडीज जेंट्स टॉयलेट, बस स्टॉप खंय आसा, ह्यो ज्यो गरजेच्यो गोश्टी आसा. पयशे, कोणूय आसूं, पयशे इम्पॉर्टंट. सो मनी ट्रान्झॅक्शन, तेंच्या लेवला प्रमाणे पयशे ओळख, पयशांची व्यवहार करप, हें तांकां शिकयता. नेक्स्ट आसा बाजारान वचून आपल्याक जाय त्यो गरजेच्यो वस्तू हाडप, जेणे करून तेंच्या आई बाबाकूय तेंचो हेल्प जाता. कुकिंग स्किल्स, घरान बेजीक जे कितें आसा, च्या पाणी म्हणा किंवा नाश्ता करप, जेवण करप, त्यो गोश्टी येवपाक जाय. सो बॉय चेडो आसूं किंवा चेडूं, आमी ताका ह्यो सगळ्यो गोश्टी स्कुलान शिकयता. सो आतां ह्या आमकां एक आयकुपी म्हजी भयण आसा, तांचो हो प्रश्न आशिल्लो की तुमी कशें टॅकल करता. सो हें तुमी सांगलें. ओके. आतां म्हाका एक सांगात, तुमी डान्स आनी स्पोर्ट्स इव्हेंट्सच्यो तुमी कॉर्डिनेटर, पर्पल फेस्ट जाता किंवा तुमी तांकां हें करतात. सो टिचर म्हाका एक सांगा, ह्यो सगळ्यो सामाजीक गजाली ज्यो तुमी आतां सांगल्यो, मागीर तांचें शिक्षण आनी प्लस हे डान्स आनी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज तुमी म्हणजे दिसाक कितलीं वरां आसा आनी तुमी कितलो टायम घालता म्हाका कळना. ना, एक्चुली म्हाजें अशें म्हणणें आसा की आपल्याक जर आवड आसा जाल्यार टायम जाता एडजस्ट. आतां तुमी डान्स स्पोर्ट्स म्हटलो न्ही, ते लास्ट इयर पर्पल फेस्ट जाल्लें, तेचे हांव कॉर्डिनेटर आसलें. आनी मुळांत म्हाका ह्या सगळ्या गोश्टींची म्हणजे हांव अशें म्हणटा की जितकें हांव ह्या भुरग्यां खातीर किंवा शाळे खातीर करूं शकता तितकें हांव म्हाजे लास्ट श्वासा पर्यंत करतलें अशी म्हाजी भावना आसा. सो प्लॅनिंग केलें, योग्य वेळेचो उपयोग केलो जाल्यार सगळें जावं शकता. आनी ऑफकोर्स पयलींच हांवें सांगलें तशें की एकट्याचें काम न्ही हें, फूल फॅमिली सपोर्ट, स्कूल कमिटी मेंबर्स आसा तेंचो सपोर्ट, म्हाजे टिचींग नॉन टिचींग स्टाफ, वेल विशर्स, हेंचो सगळ्यांचो म्हाका म्हाजेर विश्वास आसा आनी कायम म्हाका सपोर्ट मेळटा, मोटिवेशन मेळटा. सो हें पॉसिबल जाता. सो टिचर, तुमी तुमच्या कामाचें क्रेडीट अख्ख्या तुमच्या सरभोंवतणच्या लोकांक आनी सगळ्यांक दितात. सो तशेंच हांवूय तुमकां सांगूंक सोदतां की ज्या आकाशवाणीच्या वास्तूत तुमी आयल्यात त्या आकाशवाणीनूय आमकां आमीचें कल्चर शिकयलें. म्हणजे केन्नाच आमी हांव उलयतां म्हणना, आमी उलयता. सो दॅट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुमी स्वताच्या पांयार उबी रावतली जाल्यार आमी आनी आमचें सरभोंवतण हें खूब गरजेचें. टिचर, परतून एकदां तुमच्या कामाच्या वावरा खातीर आमी तुमकां शुभेच्छा दिता. टिचर्स डेचो अवॉर्ड फावो जाल्ल्यो खासा भुरग्यां खातीर मंजिरी जोग. टिचर, म्हजो फुडलो प्रश्न की सायली सावंत हांणी कासावलेच्यान हो प्रश्न आमकां विचारला. त्यो विचारतात की ट्रेनींग हें भुरग्यां खातीर न्हय पूण अशा भुरग्यांच्या पालकांक खातीर बी आसता काय, आनी जाल्यार तांणी खंय कशें येवप, कोणा कडेन येवप?
ओके, बरो प्रश्न विचारला. कारण जशें टिचर्सांक ट्रेनिंग जाय पडटा किंवा कोणी खंयचीय टिचर येवन ह्या भुरग्यांक शिकोवंक शकना, स्पेशलायज ट्रेनिंग जाय पडटा. कित्याक तेंची वे ऑफ हँडलिंग, तेंचो मायंडसेट समजोवपाक ह्यो काही गोश्टी बेजीक जे ट्रेनिंग जाय पडटा ते खूपच गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. आनी ऑफकोर्स तेंच्यांनी जशें विचारलें की पेरंट्सां खातीर कितें ट्रेनिंग आसता काय, सो ऑफकोर्स आसता. संगत सारकी संस्था आसा जी वेगवेगळे ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गनायज करता. तशेंच हय, संगत आसा. किंवा इवन हांव सुद्दां वेगवेगळे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आतां आमच्या पालकां खातीर स्कुलांतले ऑर्गनायज करता. आनी ना जाल्यार हांव रिसोर्स पर्सन म्हणून वचून त्या पेरंट्सांक सेन्सिटायज करपाचो प्रयत्न करता. कित्याक हो विशय खूब सेन्सिटीव आसा आनी जितकें तुमी ज्ञान मेळयता तितकें कमी आसा. एक पॉझिटीव एटिट्यूड किंवा एक पेरंट्सां मदीं जर चेंज जातलो जाल्यार तांकां योग्य मार्गदर्शनाची आनी सपोर्टाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक विशेश भुरग्यांक सांबाळप नॉट इजी हें म्हाका तरी दिसता. कारण आमी टिचरी फक्त 5 ते 6 वरां स्कुलान सांबाळटा, पूण तांकां तें लायफ लाँग सांबाळपाक जाय. आनी जर तांकां योग्य मार्गदर्शन मेळ्ळें न्ही पेरंट्सांक, सो टिचर्स प्लस पेरंट्स अशी सपोर्ट सिस्टम जर डेवलप करत जाल्यार भुरग्याची सुदारणा आसा ती खूब बरी जावं शकता असो म्हाजो तरी अनुभव आसा. सो ऑफकोर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम आसता पेरंट्सां खातीर, वेगवेगळ्यो संस्था ऑर्गनायज करता. आनी सोशल वेलफेअर म्हणा किंवा संगत म्हणा किंवा इवन हांव सुद्दां रिसोर्स पर्सन म्हणून वचून तांकां मार्गदर्शन म्हाज्या परीन जितकें जावं शकता तितकें करता. जशें तुमच्या स्कुलांतल्या भुरग्यां खातीर तुमी वावुरतात तशें म्हाका दिसता की प्रत्येक स्कुलांतल्या त्या स्कुलांतल्यो टिचरी त्या प्रमाणे त्या भुरग्यां खातीर करता आसत. सो सायली सावंत कासावलेच्यान मनापासून तुमचे आमी उपकार आठयता. तुमी आमकां हो प्रश्न विचारलो. टिचर, तांच्याच ह्या प्रश्नाक जोडून हांव विचारता की तुमी कार्यक्रमाच्या पयलीं सांगिल्लें न्ही की आपणे तो डिप्लोमा कोर्स केलो म्हणून. मागीर जसो जसो वेळ गेलो मागीर तशें तशें तुमच्या ट्रेनिंगान आनीक भर पडली काय? येस, नक्कीच. जेन्ना डिप्लोमा केलो तेन्ना हांव जस्ट 12th सायन्स जाल्लें आनी म्हाका खंय तरी दिसलें की हांवें आनी कंटिन्यू करपाक जाय. सो हांवें एक्सटर्नल BA केलें. मागीर BA करूनय म्हाजें समाधान जावना, आनी थोडें अपग्रेड करया म्हणून हांवें B.Ed इन स्पेशल एज्युकेशन केलें इग्नोंतल्यान. आनी परत फुडें वचून परत दिसलें की येस आनी कितें तरी शिकुया. सो हांवें मास्टर्स इन सोशल वर्क तोय एक्सटर्नल कोर्स केल्लो आसा. ओके. सो अशा तरेन तुमी सगळें शिकून तुमच्या कामान एक सहजपणां हाडली. तुमकां बी कितें स्वता गावपाक बी आवडटलें काय? कित्याक तुमी भुरग्यां खातीर तुमच्या म्हणजे तुमची आवड गाण्याची एक ल्हानशाच गिताची झलक. तुमी आतां रिक्वेस्ट केला सो हांव म्हाका खूब गावपाक आवडटा. सो मायक मेळ्ळ्या उपरांत केन्नाच सोडना. सो 2 लायनी आमच्या आयकुप्यांक आनीकूय तांकां समाधान मेळटलें आनी टिचर तुमचो आनीक एक गूण आमकां अनुभवपाक मेळटलो. इतनी शक्ति हमें देन दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. इतनी शक्ति हमें देन दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. हम चले नेक रस्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना. इतनी शक्ति हमें देन दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. टिचर, जसो जसो वेळ वता न्हय तसो तसो म्हाका खूब प्रश्न हांगा येतात, आयल्यात. लोक ऑन एअर वचूंक सोदिनात. तरी सुद्दां हांव सगळ्या आयकप्यांचे धन्यवाद तांकां म्हणटा की ते आमचे कार्यक्रम आयकतात, आमकां मॅसेजी धाडटात, फोन करतात. संगीता आमोणकार सांताक्रूजच्यान आमकां फोन करतात. तांणी विचारलां आमकां की तुमी खास विद्यार्थ्यांक शिकपाक आनी स्वयंपूर्ण जावपाक आदार दिवपी सक्रिय तंत्रज्ञान अर्थात स्पेशल टेक्नॉलॉजी वापरतात काय म्हणून. येस, नक्कीच वापरतात. जसो जसो काळ बदलता तसो तसो आमचे टिचींग मॅथड्सूय बदलता.
पयलींचो काळ असलो जेन्ना व्हडलेशे ऑडिओ विज्युअल एड्स बीन असले तेन्ना आमी टिचींग एड्स वापरतालीं किंवा प्ले वे मेथड. एखादी गोश्ट तांकां शिकोवपाक जाय जाल्यार गोश्टीच्या माध्यमांतल्यान, आतां हात धुवपाचे आसा जाल्यार एक स्टोरी क्रिएट करप आनी तितूंतल्यान आमी तांकां सांगतालीं, चित्रां दाखयतालीं की हात कशे धुवप, कित्याक इम्पॉर्टंट, केन्ना केन्ना धुवप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी चित्रांतल्यान दाखयतालीं. पूण आयज टॅक्नॉलॉजीक लागून इतकें सोंपें जालां, सो आमी तांकां व्हिडियोज दाखयता, ऑडिओ विज्युअल यूज करता मेथड्स. आमी तांकां स्मार्ट रुमान व्हरून तांकां वेगवेगळ्या विशयांचेर रिलेटेड तांकां समजता अशे थोडे व्हिडियोज आमी बी क्रिएट करता, किंवा जे युट्यूबार लायव्ह आसा रेडीमेड अवेलेबल ते तेंच्या मदतीन ते आमी तांकां शिकोवपाचो प्रयत्न करता. तशेंच आतां स्कुलान म्हटलें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक विविध समस्या आसता, मतिमंद आसाच किंवा इंटलेक्च्युअली चॅलेंज आसा, त्याच बरोबर चलपाक प्रॉब्लेम आसता, थोड्यांक आयकपाक प्रॉब्लेम आसता, थोड्यांक सेन्सरी इश्यूज आसता. सो ह्या प्रश्नांचेर एक टीचर मार्ग काडूं शकना किंवा स्पेशल एज्युकेटर काम करूं शकना, ह्या खातीर थेरपिस्टांची गरज जाय पडटा. सो आमच्या स्कुलान वेगवेगळे थेरपिस्टूय आसा, तितून आमचे एडवान्स टॅक्नॉलॉजी, म्हणजे आतां जर एखाद्या भुरग्याक सेन्सरी आसा इश्यू, एका जाग्यार बसना किंवा चड लायट आवडना, चड आवाजाचो त्रास जाता, सो आमच्या कडेन अशे स्पेसिफीक रूम्स आसा, तितून गेल्या उपरांत भुरग्याच्यो ज्यो गरजो आसा ते टॅकल करपाक खूब सोंप्यो पडटा. तशीच आमच्या कडेन वेगवेगळी मशिनरी आसा, सॉफ्टवेअर आसा, जेणे करून भुरग्याच्या डेव्हलपमेंटान खूब फरक पडूं शकता. सो संगीता आमोणकार, तुमच्या प्रश्नाक जाप दिल्या. मंजिरी जोग हांणी धन्यवाद. टिचर, तांच्या प्रश्नांक न्ही जोडून हांव एक तुमकां प्रश्न विचारता. तुमी पयलीं जेन्ना ही संस्था सुरू केली, म्हणजे संस्थेन पावल घालें, तेन्ना खूब भुरगीं कमी आशिल्लीं. मागीर तुमी अशी जागृताय करून तुमी त्या भुरग्यांचो आंकडो वाडयलो. म्हाका दिसता की तुमकां तांच्या आवय बापायचे खूब आशिर्वाद मेळ्ळे आसतले. तुमच्या उडान संस्थे विशीं आमकां कितें सांगशात तुमी? कारण तुमचो बायोडेटा वाचताले, सगळीच वळख हांव म्हज्या आयकुप्यांक करूंक दिवंक शकना कारण वेळाचें बंधन आसा. बरोबर. पूण तुमी आमकां उडान ह्या संस्थे विशीं सांगात. जेन्ना स्कूल जॉयन केलें, तुमी म्हटलें तशें भुरगीं नवीं आसलीं, हांवूय नवें आसलें. सो म्हाजो एक कायम उद्देश आसलो की प्रत्येक संदी मेळटा तेचो योग्य तो उपयोग भुरग्यांच्या डेव्हलपमेंटा खातीर करपाचो. सो आमच्या गोव्यान जवळ 24-25 स्कूल्स आसा, ती वेगवेगळी कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करताली. कोण ड्रॉईंग करता, कोण डान्स करता, कोण सिंगींग करता, कोण स्पोर्ट्स करता. सो हांव मॅनेजमेंटाक कायम सांगतालें की आमी भुरग्यांक व्हरया थंय, आनी म्हाजो प्रयत्न आसतालो की डान्स आसूं, म्युजीक आसूं, स्पोर्ट्स आसूं. एक्चुली स्पोर्ट्स हो म्हाजो तसो आवडीचो पयलींच्यानूच विशय न्ही, पूण तरी भुरग्यांक एक खंय तरी संदी मेळटा. सो हांवें म्हाज्यो थोड्यो स्किल्स डेव्हलप केल्यो स्पोर्ट्सा खातीर, आनी भुरग्यांक ट्रेनींग दिवन सगळ्या कॉम्पिटिशनांनी हांव व्हरतालें. पयलीं म्हणटा तशें रोकडेच सक्सेस मेळना. पयलीं आमी बेश्टी पार्टिसिपेशन प्रायजीस घेवन येतालीं. खंय तरी मनान दुख्ख जातालें की कितें आमकां प्रायज मेळना. पूण जिद्द हांवें केन्ना सोडून, आनी भुरग्यांकूय सांगतालें की आसूं प्रायज मेळना कितें जालें, आमी मजा म्हणून वचपाचें, एक एक्सपोजर म्हणून वचपाचें. आनी तोच उद्देश दवरून हांव खूब वर्सां सातत्यान भुरग्यांक कॉम्पिटिशनाक व्हरतालें. आनी एक दीस असो येयलो की आयज प्रत्येक कॉम्पिटिशनान खंयचें आसूं तें, मे बी सिंगींग आसूं, ड्रामा आसूं, केशव सेवा साधना फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ह्या प्लेसीचेर आसता. 15 वर्सां नंतर एक समाधान मेळ्ळें की येस, आमची भुरगीं आयज ह्या लेवलाचेर पावल्या. इवन इंटरनॅशनल लेवलाक वचून तेंच्यांनी गोल्ड, सिल्वर मेडल्स हाडलेले आसा स्पोर्ट्सान. खंय तरी मनान दिसलें की फायन, प्रायजां मेळटा, पूण तेंचे जे टॅलंट्स आसा ते तरी सुद्दां खंय तरी स्पेशल ह्या कॅटेगरीनूच लिमिटेड उरता. फॉर एग्जाम्पल आतां सिंगिंगाक गेली, गाणें म्हटलें, प्रायज मेळ्ळें, कोण आसता पार्टिसिपंट्स? त्योच टिचरी, तीच भुरगीं, त्योच शाळा, ऑडियन्सूय तोच आसता. भायर टॅलंट्स पावना. सो खंय तरी म्हाज्या मनान हें चिंता खायत रावल्ली म्हाका की तेंचे टॅलंट्स भायर पावना. आनी होच उद्देश घेवन म्हाका दिसलें की तेंच्या प्लॅटफॉर्माक एक मानाचो, तेंच्या टॅलंट्सांक एक मानाचो प्लॅटफॉर्म मेळचो म्हणून कितें तरी करया. आनी म्हाका, हांवें खूब शिकूंक ना संगितान, पूण आवड आसा म्हाका गायनाची. म्हाजी गायनाची आवड आनी तेंची कला दोन्ही एकत्र करून कितें तरी करचें ह्या खातीर हांव खूब प्रयत्न करतालें. आनी गोंयांत तुमकां खबर आसा की म्युझिशन्स कायम बिजी आसता, आनी आमच्या भुरग्यांक सातत्यान प्रॅक्टीस जाय पडटा. खूब जाणां कडेन उलयलें, पूण ते बजेट खंयचेंय म्हणटा तशें सगळीं नाटकां करपाक येता, पूण पयशाचें नाटक करूं शकना, सॉंग घेवं शकना. सो म्हाका सगळ्यांनी हेंच दिलें की तूं कशें करतलें फायनान्शियल, कशें मॅनेज करतलें. सो
तेन्नाच एक म्हाका क्लिक जाली की कारोके ट्रॅकाचेर ट्राय कित्याक न करचें म्हणून हांवें कारोके ट्रॅकाचेर ट्राय करून पळयलें. आनी जें कठीण एक्चुली लायव्ह म्युजिकार गावप सोंपें, कारोके ट्रॅकाचेर गावप खूब कठीण. पूण म्हाज्या भुरग्यांनी जो साथ दिता तो तुज्या स्वरा प्रमाणे एडजस्ट करता. ट्रॅकाचेर तशें ना. सो पूण म्हाजो अनुभव असो की म्हाज्या भुरग्यांनी ते रोखडे पिकअप केले. मागीर म्हाज्या मनान येयलें की फुडें जाता तें जाता, जें म्हाज्या कडेन एवेलेबल आसा आनी जें म्हाज्या ताकतीन आसा तें हांवें करचें. सो हांवें कारोके ट्रॅकाचेर एक ग्रूप फॉर्म करपाचो निर्णय घेतलो. आतां कशें आसा, जशें हांवें तुमकां सांगलें की सगळ्यांची टीम वर्क हें. सो पयलीं हांवें मॅनेजमेंटाक विचारलें म्हाज्या की सर म्हटलें म्हाज्या नांवां तेंची सुद्दां घेवप खरेंच डिफिकल्ट कित्याक सगळ्यांनी म्हाका फूल सपोर्ट केल्लो आसा. सो हांवें विचारलें की सर अशें अशें म्हाका करपाचें आसा, कॅन आय डू दॅट. तेंच्यांनी अजून पर्यंत देवाच्या कृपेन म्हाका केन्नाच ना म्हणूं ना. म्हणपा लागलें टीचर तुका जर दिसता न्ही गो अहेड, आमच्या कडल्यान जें कितें सहकार्य जाय आमी आसा. सो मॅनेजमेंटा कडल्यान येयलो, पेरंट्सांक विचारलें. पेरंट्स म्हणटाले पयले फावट अशें कितें तरी टीचर कोण करता आनी आमचो कायम सपोर्ट आसा. तांकां कल्पना दिली की प्रोग्राम चडशे रातचे जाता, पळया तुमची भुरगीं 11-12 घरा कडेन पावतलीं, तुमचें आसा न्ही संमती, कित्याक सगळ्या गोश्टींचो विचार करचो पडटा. सो पेरंट्सांनी पयल्या धपक्याक सांगलें टीचर आमचो तुजेर फूल विश्वास आसा, गो अहेड आमी आसा. भुरग्यांक विचारलें, भुरगीं तर एका पांयार येस टीचर आमी रेडी आसा. आनी आतां म्हटलें सगळ्यांचो होकार मेळ्ळा, हाव टू गो अबावट इट. आनी हांव कायम असो विचार करता की आयची जी टॅक्नॉलॉजी आसा तें न्ही एक बरें शस्त्र अशें, तुमी जसो वापर करता तशें आसा. हांवें जस्ट एक फेसबुकार मॅसेज घातलो की हांव उडान आनी नांव कितें तरी दिवया अशें मनान येयलें. आनी टक करून रातचे एक दीस 12 म्हाज्या न्हिदलेले कडेन तकलेन येयलें उडान अशें म्हणून. आनी हांव सामकें अशें स्वैर भर की हें नांव कित्याक येयलें म्हाज्या तकलेन. म्हणजे हांव खूब चिंत्तालें कितें तरी स्वर यात्रा, स्वर गंधर्व कितें सोदलें, पूण ती म्हाज्या मनान खंय तरी अपील जायनासली. आनी एक दीस रातचे न्हिदलेले आसतना उडान उडान अशें म्हाज्या तकलेन येयलें. हय म्हटलें उडान हें नांव खरेंच बरें आसा. आनी हांवें फेसबुकार दुसरे दिसा पोस्ट घातलो की हांव असो असो भुरग्यांक घेवन उडान म्हणून ग्रूप करता कारोके म्युजिकल शो, आनी तुमचे आशिर्वाद आनी प्रेम आसचें, सपोर्ट आसचें म्हणून. म्हाका दिसता खंय तरी मनान म्हाज्या एक जस्ट एक कितें म्हणटा तशें एक आशेची किरण आसली. आनी हांवें फेसबुकार घातलें. खूब जाणांचे मॅसेज येयले, वंडरफूल आयडिया म्हणपा लागले, इनिशिएटीव गो अहेड आमी तुज्या वांगडा आसा. आनी म्हाका खरेंच बरें दिसलें की सगळ्यांनी इतके मॅसेजीस घातले, म्हाका मोटिवेट केलें, कोणी फोन केलो कसो आसतलो, कितें आसतलो, थोड्यांनी सजेशन्स दिली, बरें दिसलें म्हाका. बरें म्हटलें सगळ्यांनी सपोर्ट केला. पूण खंयच्याय इव्हेंटाची किंवा एक्टिविटीची श्री गणेशा जावपाक जाय. आतां म्हणटा श्री गणेशा खंयच्यान करतले ती हांव संदी सोदतालें. आनी म्हाका खरेंच बरें दिसता, देवाचे आशिर्वाद कायम फाटल्यान आसता. हांवें फेब्रुवारीन कितें तरी हो पोस्ट घातलो आनी रोखडेंच कितें जालें, हांव एसीजल ह्या कमिटीन खरोच उल्लेख करता, कायम हांव करता. एसीजलाच्या कमिटीन हांव आसा, पॉश कमिटीन, ती कायम म्हाका वुमन्स डेक इनवायट करता आनी तेंचो प्रोग्राम आसता. तेंचो म्हाका फोन येयलो की 8 तारखेक वुमन्स डे आसा मॅडम, तुमी या आमच्या इन्स्टिट्यूटान किंवा कंपनीन म्हणून. आनी हांवें म्हटलें येस करुया आमी प्रोग्राम, तुमी थोड्यो टॉक दिया आनी भुरग्यां म्हणजे जी स्टाफ आसा तेंच्या खातीर इव्हेंट घेवया आमी. तेन्नाच म्हाका क्लिक जालें, हांव वचून टॉक दिता, तेंच्या खातीर गेम्स घेता, आमी मजा करता, विशय थंयच सोंपलो. वाय नॉट टू स्टार्ट एक वेगळो इनिशिएटीव. हांवें तांकां परतो फोन केलो, मॅडम म्हटलें म्हाज्या कडेन एक नवी कल्पना आसा, तुमकां पडटा जाल्यार पळया. तेंच्यांनी पयलींच सांगलें, आमी कल्पना आयकच्या पयलींच सांगता, तुमच्या तकलेंतल्यान येयल्या म्हटल्यार बेस्टूच आसतली, सांगात. हांवें म्हटलें म्हाज्या भुरग्यांचो ग्रूप केला, तितून हिंदी, मराठी, कोंकणी, भावगीत, भक्तिगीत अशीं म्हटलें गाणी तांकां बसयल्या. सो वाय नॉट म्हटलें एक एक्सपेरिमेंट म्हणून एक अर्द्या वराचो, चड म्हणना हांव, एक अर्द्या वराचो प्रोग्राम करुया भुरग्यांचो. आनी हांव मागीर तुमच्या स्टाफाक टॉक दिता, म्हणजे गाणेय जालें, टॉकूय जालो, वुमन्स डे सेलेब्रेशन जालें. बेस्ट म्हणपा लागली मॅडम, करुया आमी. आनी सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता की पयलो प्रोग्राम आमचो 200 लोकांच्या स्टाफा मदीं जालो, प्रत्येकान खूब एप्रिशिएट केलें. त्या प्रोग्रामा वयल्यान रोखडोच म्हाका दुसऱ्या दिसा फोन येयलो, मंजिरी आमचे शिक्षा विजन बिचोले जे आसा तेंचो अस्तुरी म्हणून प्रोग्राम आसा, वुमन्स डे, तुमची भुरगीं प्रोग्राम करूं शकता. हांवें म्हटलें आत्तां स्टार्ट केला, म्हटलें आसा म्हटलें बसलेली गाणी, तीच म्हणटा. हय म्हणपा लागलें, 2-3 गाणी म्हणा मंजिरी म्हणपा लागलें.
म्हाका खरेंच सांगपाक तुमकां आनंद दिसता. हिराबाई झांटये हॉलांत जवळ जवळ 1,500 क्रावड आसलो. त्या भुरग्यांच्या, त्या लोकांच्या फुड्यान म्हाज्या भुरग्यांनी परफॉर्म केले. तुमच्या आवाजांतल्यान चेहऱ्याचेर जी खोशी जाता, उक्ती तुमी परगटायतात ती म्हाका खूब पळोवन म्हाकाय खोशी जाता. सो भुरग्यां खातीर तुमी केल्लो हो उपक्रम आनी ही तुमची उडान संस्था, तुमकां लोकां कडल्यानूय उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. येस. आमच्या कडेन एक 10 मिनटां आसात आनी म्हाका तुमकां अशें विचारपाचें आसा की भुरगीं तुमच्या संस्थेन येतात, शाळेंत येतात, ती कितल्या वेळ पर्यंत थंय उरतात आनी म्हणजे कितली तांच्या पिरायेच्या कितल्या वर्सां पर्यंत ती उरतात आनी मागीर फुडें तांचो फुडार कितें? बरो प्रश्न विचारलो मॅडम तुमी. सुरवातीक एडमिशन दिवपाक आमी अशें म्हणटा की जितके बेगीन भुरगे आमच्या स्कुलान येता न्ही तितके बरें. कित्याक जशें आमी रेगुलर भुरग्यांचें म्हणटा की 6 इयर्स पर्यंत ब्रेन डेवलपमेंट बरो जाता, तशेंच आमच्या भुरग्यांचें जितकी 2.5 वर्साचेर 3 वर्साचेर आमच्या कडेन भुरग्यांचें अर्ली इंटरवेंशन स्टार्ट जाता. सो आमी 2.5 वर्साच्यान भुरग्यांक घेवपाक स्टार्ट जाता. इवन जर पयलीं येयले जाल्यार थेरपी बी जर ताका कितें जाय जाल्यार तें आमी स्टार्ट करूं शकता. पेरंट्सांनी खंयच फाटीं रावचें न्ही. नक्कीच. पयलीं तरी अवेरनेस नासलो, फॅसिलिटीज नासल्यो. आतां गोव्यान सगळ्या स्कुलांनी फॅसिलिटीज आसा. टिचर तुमी हें तुमचें सांगाच, पूण ताच्या पयलीं न्ही म्हाका एक सांगन दिसता की तुमी स्पर्धेचें सांगलें. टिचर नॉर्मल सुद्दां भुरगीं आनी तांच्या आवय बापूय एदी व्हडली स्पर्धा आमी गेलीं, कशें जातलें, आमकां प्रायज मेळटलें काय ना, हो सगळो विचार फाटीं उडोवन तुमी विशेश भुरग्यांक, दिव्यांग भुरग्यांक घेवन फुडें वचून तुमी तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिलो. मना पासून तुमकां धन्यवाद. आनी ह्या तुमी सांगताले न्ही की 18. हय. सो जशें वदळ सांगलें तशें तेंचें ट्रेनींग आसता. जश्यो रेगुलर स्कुलान क्लासीस आसता तश्यो आमच्योय आसता. प्री प्रायमरी, प्रायमरी, सेकंडरी, प्री वोकेशनल. 18 वर्सां पर्यंत आमी तांकां विविध स्किल्स शिकयता. आनी 18 वर्सां जाल्या उपरांत आमी तांकां वोकेशनल ट्रेनींग सेंटरान घालता. आतां वोकेशनल ट्रेनींग सेंटर आमच्याच स्कुलान आसता. थंय तांकां राखयो करपाक, फुलां करपाक, अगरबत्ती, कॅन्डल्स, आकाशदिवे करपाक, पणट्यो रंगोवपाक, अश्यो वेगवेगळ्यो स्किल्स शिकयता. आतां कशें आसा, एक्चुअली बाकीची स्कूल्स किंवा हायर सेकंडरी कंपेर केली 10वी जाली फुडलें तूं पळय, 12वी जाली फुडलें तूं पळय, पूण आमी तशें करूं शकना. आमी भुरग्यांक जेन्ना तो आमच्या स्कुलान येता तेचे फुडार कितें जातलो, तो वोकेशनली कितें करूं शकता, आपल्या पांयार, मेन आमचो उद्देश आसा की तेका जाता तितको स्वावलंबी करप. सो 18 वर्सां जाल्या उपरांत आमचे हे वोकेशनल सेंटरान ट्रेनींग तेंचें सुरू जाता. फुडें वचून जर आमकां दिसलें एखाद्या भुरग्या कडेन क्षमता आसा, तो भायर कितें तरी काम करूं शकता. आतां सादें एग्जाम्पल म्हाज्या कडेन रिसंट आसा. आमचे एक भुरगे कृतिका नायक म्हणून, ते सांखळी म्युनिसिपालिटीन ऑन जॉब ट्रेनिंगाचेर आसा. आतां कोणाकूय प्रश्न पडटलो ही भुरगीं आनी कितें करता. आतां म्हाका सांगा, झाडू मारपाक व्हडलेशें एज्युकेशन लागना, टेबल पुसपाक लागना, आनी तुमकां वदळ सांगलें तशें ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी तांकां स्कुलान शिकयता. पेपर पंच करप, फायलीक लावप, सादे सादे शब्द वाचप, इनवर्ड आउटवर्ड, फायलींग पेपर कशें लावप, टेबल क्लीन कशें दवरप, ह्या ऑफिसांतल्यान त्या ऑफिसान व्हरून फायल दी, बेजीक च्या करप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी तांकां शिकयल्या कारणान खंय ना खंय तरी तेंचें प्लेसमेंट जावं शकता. आनी म्हाका दिसता समाजान एक पॉझिटिव्ह वेन विचार करून तांकां एक संदी दिवची. आनी म्हाज्या कडेन खरेंच म्हाका सांगपाक बरें दिसता की आमच्या कडेन अशी खूब पॉझिटिव्ह एग्जाम्पल्स आसा, सक्सेसफूल एग्जाम्पल आसा. आयज जवळ जवळ 10 ते 12 भुरगे आमच्या स्कुलांतली वेगवेगळ्या ठिकाणी, कंपनी म्हणा, हॉटेल म्हणा, कॅटरिंग सर्विसीस आसा. आनी रिसंट आसा ते आमचे म्युनिसिपालिटी, सांखळी म्युनिसिपालिटीचे हांव नमूद करपाक सोदतां. जे चेअरपर्सन आसा सिद्धी प्रभू मॅडम, तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतलो. आनी आतां जवळ जवळ एक 8 दीस जाले ते ऑन जॉब ट्रेनींग आमचे स्टुडंट थंय सुंदर काम करता. म्हणजे ती जे जे सांगता ते करता. एक सुंदर अशी देख तुमी घालून दिली. म्हाका दिसता की खुबश्या संस्थांनी, सरकारी बिगर सरकारी, अशी येवजण ते चालीक लावपाक शकता. अशें म्हणटात न्ही की प्रत्येक दादल्या फाटल्यान एक अस्तुरी उबी आसता, यशस्वी दादल्या फाटल्यान. तुमच्या फाटल्यान कोण आसा, अर्थातूच तुमच्या यशाचें श्रेय तुमी कोणाक दितात आनी तुमचो संदेश. माझ्या या सगळ्या यशाचे श्रेय माझे आई बाबा, फॅमिली मेंबर्स आणि तितून खास करून माझे मिस्टर दत्तप्रसाद जोग, माझो बाबू मकरंद, यांका सगळ्यांकूच वयता. कित्याक
खरेंच तारेवरची कसरत आसता हे सगळे जॉब. नुसतो जॉब न्ही तर ह्यो म्हाज्यो को करिक्युलर एक्टिविटीज आसात त्यो सांबाळपाक म्हाका खरेंच तेंचें खूब सहकार्य लाभता. आनी केन्नाच अशें ना की तूं करनाका, कित्याक करता अशें केन्नाच ना. वयल्यान कायम म्हाका एक सपोर्ट आसा, येस मंजिरी गो हेड, घरा कडचें टेन्शन घेनाका. कित्याक तेंचें अशें म्हणणें आसा की हो परिवार म्हाजो आसा, पूण एक केशव सेवा साधना हो म्हाजो प्रामुख्यान एक व्हडलो परिवार आसा आनी थंय म्हाजी चड गरज आसा. सो कायम एक तेंचें मत आसता की आसूं घरांतलीं फंक्शनां आमी एडजस्ट करता, तूं तें पळय. भुरग्यांचें टॉप प्रायोरिटीचें स्कुलाचें फंक्शन आसूं किंवा हे उडानाचें आसूं, रातचें येवपाक म्हाका एकदां 12-1 सुद्दां जाता, पूण तेंचें कायम म्हणणें आसा आसूं तूं भुरग्यां खातीर जितकें जाता तितकें कर. तशेंच म्हाजे स्कूल कमिटी मेंबर्स, खरेंच सांगता हांव ल्हान वयान स्कुलान जॉयन जाल्लें, पूण तेंच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दाखयलो तेका लागून हांव प्रत्येक जबाबदारींतल्यान शिकत गेलें. आनी आयज खंय तरी अशें जालें की हांवें केन्नाय एक इनिशिएटीव घेतलो ते कायम म्हाज्या वांगडा आसा. सो नक्कीच म्हाजे फॅमिली मेंबर्स, स्कूल कमिटी मेंबर्स, टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ, वेल विशर्स, पेरेंट्स आसा आनी ही म्हाजी सगळ्यान आवडटी म्हाजी भुरगीं, ह्या सगळ्यांक म्हाज्या ह्या यशाचें श्रेय वयता अशें म्हाका दिसता. 2 मिनटां आणि 10 सेकंद आसा. तुमचो आमच्या आयकुप्यां खातीर संदेश म्हाका दिवपाचो आसा की ही जी विशेष भुरगीं आसा हेंच्या कडेन खूब बरी क्षमता आसा. सी अवर एबिलिटीज आनी नॉट अवर डिजेबिलिटीज अशेंच म्हाजें म्हणणें आसा. हेंकां जितकें ट्रेनिंग दिता, माया मेळटा, मोटिवेशन मेळटा, तितकी ती भुरगीं सक्सेस अचीव करता. सिन्सियर आसता, प्रेमळ आसता. तुमी तांकां एक संदी दियात आनी ती तुमचें काम खूब सिन्सियरली करतली आनी असो म्हाका विश्वास आसा. दुसरी गोष्ट एक सांगीन दिसता की ह्या सगळ्या शाळांक न्ही तुमच्या मदतीची, सहकार्याची गरज आसा. आमी बर्थडे सेलिब्रेट करता, खूब पयशे मोडटा. हांव म्हणटा तुमची इच्छा आसा तुमी त्या स्कुलान चला, त्या भुरग्यां वांगडा सेलिब्रेट करा आनी तुमकां जे कितें पयशे मोडपाचे आसा ते त्या शाळेक मदत म्हणून दिया. तितूंतल्यान एक कितें तरी बरो प्रोजेक्ट त्या शाळेक जावं शकता. तशेंच भायर आमी वेगवेगळी 20-20, 30-30 हजाराची गिफ्टां घेता आनी लोक ते काडटा आनी सायडीन दवरता. वेरेज तुमी जर स्कुलान विजीट करून अशे प्रॉडक्ट्स तेंच्या कडल्यान विकते घेतले, ते पयशे त्या भुरग्यांक स्टायफंड म्हणून दिलो वता, जेणे करून ती भुरगीं आपल्या पांयार उबी रावूं शकता. तिसरी गोष्ट, तुमकां जर खंयूय दिसलें की अशे भुरगे तुमच्या आसपास आसा, तेच्या पेरंट्सांक गायड करा आनी सांगात की अश्यो संस्था आसा. आनी सगळ्यान महत्वाचें म्हाका दिसता सांगपाक की ह्या भुरग्यांक एक मानान जगपाक तुमी कायम सपोर्ट करचो. कारण फक्त गव्हर्मेंट करतले किंवा शाळा करतले अशें ना. ही भुरगीं शेवटी समाजाचो एक भाग आसा. सो जाता तितके तुमी तांकां प्रेम दिया, संदी दिया, इतकेंच हांव सांगपाक सोदतां. सो ह्यो आशिल्ल्यो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो मंजिरी दत्तप्रसाद जोग. टिचर, उलोवपा सारकें खूब आसा, वेळाचें बंधन. निरोप घेतना परतून एकदां तुमकां शुभेच्छा. धन्यवाद.